मुझे नाव ज्योति पिंटो हांव किनेवळी पिरकजीची अर्गां तुका सुम्याजीचो होगलाक तुका सुम्याजीचो महिमा तुका सुम्याजीचो पुढच्या महिन्याच्या मेच्या 18 तारखेर हांव इल्लें पोस्टल हार्डी ऑफिसाचें काम करता. तशें ते ल्हान अमावंट जाल्यार गूगल पे करतात आनी तिका व्हड अमावंट जाल्यार आमकां फोन करून कॅश दिवंक आपयतात. तशें 4 दिसा एक 9 वर्सां म्हाका दोगांनी फोन केलें हार्डीचे कॅश रेडी आसात तूं किनेवळी मेळटाय गी म्हणून. तशें 2 व्हिलर काडून गेली हांव आनी बसना भोंवताना एकलें म्हणलें पोस्ट ऑफिसान काण दिता ज्योतीला राव म्हणून. तितलें म्हणटा आनी एकल्याचें फोन आयलें ते वयर सिग्नल हाडून मेळटाय ज्योती थंय दिता म्हणून. 2 व्हिलर काडून वयर गेली ती कार पार्किंगा कडेन किनेवळी ती मेळची सिजन टायम बसान थोडी बस स्टँडा वचनात ती डायरेक्ट येवन ते मुखार रावले कार पार्किंगा कडेन. तितलें म्हणटाना म्हाका आतां खंय गाडी 2 व्हिलर दवरची म्हूण कळोना ती पुलीस रावन सोडनात. तशें हांव आतां सिग्नल दिवन टायम सिग्नल दिवंक उडासना हांव टर्न करता म्हणटाना ते बस सडन स्टार्ट जालें. स्टार्ट जाल्ल्या कुडले म्हाका गाडी परतिली आनी हांव रायट सायडीक गाडी समेत पडली. जाल्यार ते बस सीटेन रावले पुरो लो केपटी उट्टू जालो जाल्यार मुखल्यान म्हणजे फाटल्यान रायट सायडीक एक गाडयो नातल्यार कंटिन्यू वचून आसतात. त्या टायमार एक गाडी ती नातली म्हळ्यार लोकांनी म्हाका मागीर नीट केलें आनी शबितेन राखल्याक हांव म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. थँक्यू जेजस.